भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आज आमी एक व्हडलें फेस्त आचरण करता. तें जावन आसा जेजूच्या आप परगटणेचें फेस्त. वय मोगाचे न्हू, आप परगटणी म्हळ्यार जेजू आपणाक अनभवडत्यांक परगट करता. वय ताका ह्या फेस्ताक आमी तेगारायेचें फेस्त म्हणून आपयता. वय तेग राय उदेंतीचे जेजूक पळोवच्या उमेदीन ते पयस धांवन एका स्टाराक नखेत्राक पळोवन वाट धरून ते आयिल्ले जावन आसात. आयची वाचपां आमी पळोवन जाल्यार पयलें वाचप इसाया प्रवादीच्या ग्रंथांतलें काडलां. इसाया प्रवादी सांगता, उठ आनी घट्ट जा. कित्याक म्हळ्यार तुजो सडवंदार तुजे मुखार आसा. तो म्हणटा उठ आनी परजळीक जा. कित्याक सर्वेस्पराची महिमा सगळ्यांनी विस्तारल्या. सगळे लोक हारी संसाराच्या पोंतातावन जेरुसलेमाक येतले म्हणून तो परगट करता. वय संसाराची सर्व वस्तू ते हाडन येतले. संसाराची संपत्ती ती वळोन म्हणून येतली म्हणून तो सांगता. आनी भांगार आनी दुंप हाड ती येतली. त्या देखून आमी संतोष भावा जाय, परजळीक जाय जाय, उजवाडाच्या भुरग्यां परी आमी जिये जाय म्हणून इसाया प्रवादी आमकां सांगता. मोगाचे न्हू, जेजूची सडवण सगळ्या लोकांक परजळीत करता. जेजूची सडवण उजवाडाची सडवण जावन आसा. जेजूच्या सडवणे वरवीं संवसारांत आसलो तो काळोख पयस गेला. पातकाच्या अंतरांत आसलेल्या लोकांनी तो उजवाड पळयला आनी त्या उजवाडांत जियोंक आनी उठोवंक आनी परजळीक जावंक इसाया प्रवादी
पयल्या वाचपांत आमकां उलो करता. तशेंच आयचें दुसरें वाचप आमकां तेच विशयी सांगता. देवा सवे हेर जातींच्या की देवाच्या दायजाची 6 वारिस्तरां कर्ण घेतल्यांत आमी समेस्त एका कुडीचे सांदे जाल्याव म्हणून सांग पावलू आमकां सांगता. वय मोगाचेनो सडवणे वरवीं आमी समेस्त एका कुटुंबाचे सांदे जाल्याव. जेजू सोवे आमी समेस्त भाव भयणी जाल्याव. त्या देखून एकाच कुडीचे सांदे जाल्ल्या वरवीं आमकां समेस्तांक एकच देव आनी एकच सडवणो आमकां समेस्तांक मेळ्ळ्या. त्या देखून आमी संतोष पावत जाय, उल्हास करी जाय. हर एकल्या लोकां मध्ये ही सडवण आमी प्रगट करी जाय. त्या देखून मोगाचेनो सांग पावलू आमकां उलो दिता. जुदेवांक जावं दी, अनभवट्यांक जावं दी, समेस्त परजांक देवान ताचे वारिस्तरी केल्यात. त्या देखून आमी संतोष पावत जाय. आयचें वाचप आमकां थेगा राया विशयंत तांणी पयस जावन आयिल्ल्या विशयंत आमकां कळीत करता. थंयसर आसात तेग राय आनी थंयसर आसा 3 काणिक्यो आनी थंयसर आसा 3 स्वभाव कॅरेक्टर. हे आमी पळोवया. तेग राय ते उदेंतीचे निजाय की सांगचें जाल्यार ते राय न्ही बगार ते बुद्धवंत मनीस या ज्योतिशी जावन आसले म्हणून सांगतात. त्या देखून तांचे ते अनभवती जावन आसले. तांणी एक विचित्र तराचे नखेत्र पळयले आनी इतले उमेदीन भरले की संवसारांत कितें म्हणे विशेष घडलां ते आमी पळय जाय, तातूंत आमी सहभागी जाय जाय. म्हणल्यार इराद्यान ते तांचो गांव सोडतात आनी ते नखेत्र पळोवन फाटलाव करून ते येतात. वय मोगाचेनो उदेंतीचे ते राय जावन आसात. पयल्या रायाचे नांव कास्पर, दुसऱ्या रायाचे नांव बाल्तझर आनी तिसऱ्याचे मेल्कियोर. हे तिगी ज्योतिशी बुद्धवंत मनीस देवाची सोदना करून ते येतात. तांचे थंय आसली उमेद पळया, तांचे थंय आसले ते जाणवाय पळया, तांचे थंय असले क्युरियोसिटी म्हणटा ते कितले आसले. त्या देखून ते सकट सोडून तांकां गुतुना खंयसर ते वेतात, खंयसर ताका वसोंक आसा कळीत नातल्या जाग्याक समेत ते भायर सर येतात. वय मोगाचेनो देवाची कार्ये विचित्र जावन आसा. आनी थंयसर आसात 3 काणिक्यो, भांगर, दुंप आनी रक्तांबळ. हे 3 काणिक्यो जेजूक समर्पीत जाल्ले जावन आसात. कित्याक जेजू जावन आसा खरो राय. जेजूच्या जल्मा वेळार देवदूतान सांगिल्ले तो दाविदाच्या सिंहासनार बसतलो आनी ताच्या राजवटकेक केदींच अंत आसचे ना. त्या देखून सहज जावन आसा ताका भांगर अर्पण करचे. भांगर जावन आसा चिन्ह रायपणाचे. दुसरें जावन आसा दुंप. दुंप आमी देवाक समर्पित करता. उगडापणाच्या ग्रंथांत संत भक्ताची मागण्या दुंपाच्या द्वारे देवाक पावतली म्हणलो विशय थंयसर कळीत जाता. दुंप आमी देवाक अर्पण करता आनी हे राय या ज्योतिशी येवन जेजूक दुंप अर्पण करून तो खरो देव म्हणून वळखून घेतात. निजाय की जेजू खरो देव जावन आसा, खरो तो देव, खरो तो मनीस जावन आसा. एकाच मनशा थंय 2 सैंब ते आमी पळयता. त्या देखून आमी समेस्तांनी संतोष पावत जाय मोगाचेनो.
आनी थंयसर आसा रक्तांबोळ अर्थ जावन आसा जेजूच्या मनशापणाचो जावन आसा. रक्तांबोळ मनशाक दिवचो जावन आसा. त्या देखून ताचे मनशापणाचो सैम आमी पळयता. आनी हे तिनी काणयो जेजू थंय आमी स्पश्ट रुपांत तो राय, तो देव आनी तो मनीस म्हणून आमी वळखता. आनी थंयसर आसात 3 कॅरेक्टर्स, 3 स्वभाव. पयलो स्वभाव जावन आसा राय हेरोद रायाक आमी पळोवन जाल्यार कठीण मनीस तो, पातकी मनीस तो, स्वावलंबी मनीस तो, आपणा विशयंतच चिंचो मनीस तो, स्वार्थी मनीस जावन आसलो. केदळा ताका कळीत जाता सोडवणदार ह्या पृथ्वेर जल्म घेतला तो बोळो आनी तो मोसरान भरता, हग्यान तो भरता आनी तो कितें आदेश दिता ते आमी पळयुया. तो 2 वर्सांच्या सकयल्या हर एकल्या भुरग्यांक जिवेशी मारचो आदेश दिता. पळया मोगाचे न्हू कितलो कठीण ताचो निर्धार जावन आशिल्लो. ल्हानशा भुरग्यांक समेत जिवेशी मारच्यांत तो फाटी पळयनातलो तसलो कठीण स्वभावाचो राय जावन आसा. निष्ठूर स्वभावाचो हो राय जावन आसा. हे पयलें कॅरेक्टर जावन आसा. दुसरें कॅरेक्टर जावन आसा हेरोद रायाच्या त्या रावळेरांत आशिल्ले स्क्रायब्स आनी फॅरिसीज आनी याजक शास्त्री आनी फारिसी. तांचे कडेन विचारल्या वेळार खंयसर देवाचो पूत जल्मोवचार आसा, राय जल्मोवचार आसा तो वळो तांणी बायबल पवित्र बायबल पळोवन सकट बरोवणी पळोवन तांणी सांगिल्लें बेथलेमांत जेजूचे जल्म जावचे आसा. ते सकट कळीत जाल्ल्या उपरांत तांकां कितेंच फरक पडोना. ते ना देवाक पळोवंक वचोंक ना, ते आसले कडेच ते रावले. इंडिफरन्स आमी म्हणटा, कसलेच बदलावण तांचे ते पळोवंक मेळोना. तांच्या बायबला प्रकार, स्क्रिप्चरा प्रकार तांणी देव जल्मला म्हूण कळीत जाल्ल्या उपरांत धांवाधावी थंय वचोन देवाक मेळोवंक प्रयत्न करीत जाय आसले. पूण पळया हे मनीस जाणा जाल्ल्या उपरांत तांकां कितेंच फरक पडना. असल्या स्वभावाचे मनीस आमी पळयता. आनी तिसरें जावन आसा तेगा रायाचो स्वभाव. तेगा रायाचो स्वभाव जावन आसा वर्त. ते वेतात जेजूक अर्पण करूंक तांचे काणीक सडपडोवन ते नमस्कार ताका करतात आनी सर्गींच्या रायाक पळोवन ते संतोष पावतात. वय मोगोचेनो ताकाच म्हणचे आमी आराधन. सर्गींच्या रायाक पळोवन ते आराधन करतात, अडोरेशन करतात, ताका होगोळसितात. ताका पळोवंक ते पयस जावन आयिल्ले तांचे काळीज संतोषान ते भरता. तर मोगाचेनो आज आमकां समेस्तांक हिस्स शिकोवण जावन आसा. आमी खंयच्या स्वभावाची, आमचे थंय उमेद आसा गे, आमचे थंय तो उजवाड आसा गे. आमी परजळीक जाल्या गे. जर आमचे जीवन परजळीक जाता, सोम्याची सडवण आमच्या काळजांत येता, तर आमी त्या राया परी सोम्याक आराधन करतले हांव, ताची सडवण आपणोवन संतोषान आमी जियेतले हांव. तर मोगाचेनो आज आमी ते रायांचे जेजूच्या परगटेचे फेस्त आचरण करता आसतना सोमेस्ता खातीर मागया सोम्याचो उजवाड हर एकल्याच्या काळजांत तो पेटोवन दी. सोम्याची सुवार्ता हर एकल्याच्या काळजांत ती वाडोवन दी आनी हर एकल्या मनशांक संतोष भरीत कर्ण एक दीस सर्गीर आसा पावोवन दी म्हणून
आम्ही मागया. आमेन. आता आम्ही गायनांत भाग घेऊया आणि 2 टेस्टमनी ऐकूया. कुळाचो रक्षक जेजू तुका पळयतसा, तुका पळयतसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका पळयतसा, तुका पळयतसा. कष्टांनी नश्टांत सांप्रल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो. कष्टांनी नश्टांत सांप्रल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो. शांतेच्या बंदरात आपल्या गोपान तुमका तो आपयतसा. शांतेच्या बंदरात आपल्या गोपान तुमका तो आपयतसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. पातकाच्या कणकान बुडून आशा पुरवूस सांडून रोडून बोशा. पातकाच्या कणकान बुडून आशा पुरवूस सांडून रोडून बोशा. विश्वास फांकून रक्षण दिवच्या तुमका तो आपयतसा. विश्वास फांकून रक्षण दिवच्या तुमका तो आपयतसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या पतीचे टेस्टामनी दिवंक शेता. तिच्या पतीक दाक्तरान फुल बॉडी चेकअप करीचे म्हणून सांगलेले. तेद्वा तिणें चेकअप केल्ल्या वेळा तिच्या पतीचे ECGचो रिपोर्ट तितलो कांय बरो येवन नातलो. तेद्वा दाक्तरान सांगलें की दुसऱ्या हॉस्पिटलाक वचून परतून एक फावटी चेकअप करीचें म्हणून सांगा लागलो. तेद्वा तिणें डिवामसी पंगडाक दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्युअसली रिपीट करून सुरू केल्ले. ती दीस रात म्हणल्यार बरी मागणें पडून आसतली आनी दनपाराच्या आराधना वेळा देवा लागीं भक्तीपणान मागूंक सुरू केलें की तिच्या पतीचो रिपोर्ट सगळो नॉर्मल येवंक दी म्हूण मागून आसली. दुसऱ्या टायमा चेकअप केल्ल्या वेळा तो सगळो रिपोर्ट नॉर्मल येयला. येदे व्हडा जॉब केल्या धन्य देवाक ती काल जातावन अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली टेस्टामनी दिवंक शेता. तिका एका सायडीन मस्त तकली दूख सुरू जाताली. कितले वाकात केल्यार ते रावनातले. दीस वेता वेता ते सडी जाताले व्हर तूं उणें जायत नातले. तेद्वा तिणें डिवामसी पंगडा पिटिशन घाल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्युअस रिपीट करनासली आनी भायर भितर वेताना ते वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासताली आनी दनपाराच्या आराधना वेळा देवा लागीं भक्तीपणान मागून आसली. एका दिसा म्हणल्यार बरें सुखान आसतना सदांच आराधना आयकून आसताली. आतां तिचें तकली दूख नापैस जाला. येदे व्हडा जॉब केल्या धन्य देवाक ती काळ जातावन अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू. आता आमी कीर्तन 18 वळ 1 जावन 6 म्हणसर उसारया.
ताच्या उपरांत 2 टेस्टमनी ऐकूया. Psalm 18, 1-6. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता, तूं म्हजें बळ. सर्वेस्पर म्हजें खडाप, म्हजें खोटे, म्हजो सोडवणदार, म्हजो देव, म्हजें खडाप. हांव ताका शरणा येता. म्हजी ढाल, म्हज्या तारणाचें शिंग, म्हजो बुरूज. सर्वेस्पराक स्तुती फावो, ताका हांव उलो मारता. आनी म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका तो निवारता. मरणाच्या लाडांनी म्हाका वेळो घालो, विनाशाचे आवर म्हजेर आयले. पाताळाच्या दर्यांनी म्हाका रेवोड घालो, मरणाचे पास म्हजे मुखार आसले. म्हज्या आकांतांत सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो, आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली. आपल्या मंदिरांत हांव ताणें म्हजो ताळो आयकलो, आनी म्हजी बोब ताच्या कानांत पडली. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या पतीची टेस्टमनी दिवंक शेता. तिच्या पतीक फाटल्या 4 वर्सां जावन काम नासतना आसलो. सबार कडेन इंटरव्यू दिले. सबार कडेन कामाक वचूंक ट्राय करतलो, खंयच्या कडेन की ताका जायनातले. बायला गांवांक उशा म्हणल्यार सबार आडकळ्यो तिका येताल्यो. वता म्हणटानाच लोन काडिल्ले फायनान्साची येवन घरा आसताली आनी समार प्रॉब्लमां करता आसली. त्याच तिणें एका दिसा दुबय वचचें म्हणून प्रयत्न केले. विजिटींग विजार तो दुबय गेलो. त्या दाळा वतानागी मस्त आडकळ्यो येयलो. देवाचेर भक्त दवर तो गेलो. वचून जातेरू सबार कडेन ताणें इंटरव्यू दिले, खंयच्या कडेन ती सिलेक्ट जायनातलो. त्याच तिणें डिवामसी पंगडा पिटिशन घाल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड दीस रात म्हणल्या बरी कंटिन्युअस ते रिपीट करून सुरू केले. दीस वीज एक्सपायर जाता आसतनागी ती देवा लागीं मागूनत आसली. वेगाचे वेगी ताका काम मेळून दी म्हणून घेवन दीस रात म्हणल्या बरी ती मागून आसली. दनपाराच्या 3 वरांच्या आराधना वेळा ती देवा लागीं रडोवन मागून आसली. त्याच दिसा म्हणल्या बरी ताका एक बऱ्यांतले बरें काम फावो जालें. येदे व्हड आशेप केल्या धन्य देवाक ती काळजातान अर्घात दितात. अर्घा तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली टेस्टमनी दिवंक शेता. ती आतां इटलींत वस्ती करनासा. ती सभा तेंपातावन बायला गांवांक वचूंक ट्राय करनासली. सभा वर्सां ट्राय करनासली. कित्याक लागीं वचूंक तिका जावनातलें. केन्ना तिजें मेडिकल चॅकअप करतना तिजो मेडिकल रिपोर्टो TB पॉझिटिव्ह येता आसलो. तेन्ना तिणें डिवामसी पंगडा पिटिशन घाल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी दनपाराच्या आराधना वेळा देवा लागीं मागून आसली. एका दिसा तिका इटली वचूंक एक अवकाश मेळ्ळो. वेताना कितें मेडिकल चॅकअप नासतना तिका वचूंक जालें. गेल्या उपरांत मेडिकल चॅकअप करतना TB रिपोर्ट परतून पॉझिटिव्ह येवंक स्टार्ट जालें. तिणें देवा लागीं परतून मागूंक सुरू केलें. सगळ्यांनी पुरो रिपोर्ट नॉर्मल येवन दी म्हूण देवा लागीं मागूंक सुरू केलें. आतां तिचो सगळो रिपोर्ट नॉर्मल येयला. येदे व्हड आशेप केला धन्य देवाक ती काळजातान अर्घ दिता. अर्घां तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या देवा, आज तुवें सगळ्या परचेक खळीत केलें. तूं जावन आसाय सडवणदार. ह्या संवसारी मनीस जावन आयिल्लो देव, आमी भक्तीन तुका वंदिता, तुका स्वागत करता. आमच्या काळजांनी तूं उजवाड पेटय. आमकां परजळीक कर. कशें इसाया प्रवादीन सांगला, वोट आनी परजळीक जा. तुजो सडवणदार तुजे मोदेगात आयला. वय सर्वेस्परा देवा, आज आमकां सोमेस्तांक तूं तुज्या उजवाडान बरो. आयच्या दिसा आमी विशेश तरान मागता आमच्या कश्टांत चल्ल्या भाव भयण्यां खातीर, पिडेंत वळवळच्या म्हज्या भाव भयण्यां खातीर तुजे दराळ आशिर्वाद, तुजी बुजवण तांकां लाभय. तांकां तुजे कुशे प्रमाणे बेगीनच बरें कर. अजापान सोतून धनी जावन आसाय. तांकां आपड आनी गूण कर म्हूण तुजे कडेन परतून मागता. तशेंच आमच्या भुरग्यांक आनी थोड्याच तेंपांनी तांची एग्जाम्स येवंक आसात. तांकां जाणवाय आनी बुदवंतकाय दी. पवित्र आत्म्याच्या बळान तांकां बरो. तांचें काम, तांचें शिकप सफळ कर. मोतेक उजवाड दी. तांच्या काळजान समाधान आनी शांती दी. कितें तें वाचतात
ते तांच्या मोतीक वसाशे तुजी कृपा आनी आदार आनी संगाती आमच्या युवा जणांक तूं बळवंत कर, तांचे निर्धार तूं दृढ कर, तांच्या संगात तूं राव, सांबाळ आनी चलय. मोगाळा बापा, आमच्या कुटुंबा खातीर आमी मागताव. आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या हर एकल्या सान्यांक तूं शांती आनी समाधान दी. परगांवांत आसलेल्या आमच्या भाव भयण्यांक तूं सदांच राख आनी तांकां तांच्या कामांत यशस्वी दी. हे सगळे मागणे आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आमची अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणें कार्मेल आश्रम कोटेश्वर कटकेरे ह्या सुवातेर 3 दीस विशेष रितीर आसतले. वेळ जावन आसा संजेर 4 वरां 7:30 वरां पर्यंत. ब्रदर प्रकाश डिसोजा, फादर रिचर्ड मेनेझस ओसीडी आनी इतर कार्मेलीत याजक आसतले. तुमकां सर्वांक एक विशेष वोत्तांचें आपणे जावन आसा. येया व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच जानेवारीच्या 18 तारखेतावन 21 तारखे पर्यंत ताबोर आश्रम कल्याण ह्या सुवातेर 4 दीस विशेष कोंकणी रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसतले. जण एकली भावभयण्याक एक विशेष वोत्तांचें आपणे जावन आसा. 4 दीस सोम्या सांगाता खर्च करया आनी ताची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचनो विशेष होली लँड टूर आसा केला एप्रिलाच्या 10 तारखेतावन एप्रिलाच्या 20 तारखे पर्यंत. जर तर ह्या होली लँड टुरान भाग घेवंक आसा जाल्यार तुमकां 9082662636 9082662636. आज दोनपरां 2:45 तो 4 वरां पर्यंत विशेष आराधन जण एकल्या कुटुंबादारा खातीर आसतले. ह्या आराधनेन भाग घेवया, सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. आमेन. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. जसिंता मुरली भयण आपली टेस्टमनी दिवंक आशेता. तांची कुटुंबदारा समेजता ता पुशळी निमती आसली. तेद्वा तिणें डिव्हामसी वांगडा पिटिशन घाल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड सगळे कुटुंबादारा रिपीट करनासली. आतां तांची सगळीं कुटुंबादारा बरी जाला. तशेंच तिचे दुवेचे गाजरा टायमार तिका पयशांची मस्त गरज आसली. खंय गेल्यार तिका लोन मेळनासलें. तेद्वा तिणें डिव्हामसी वांगडा पिटिशन घालें आनी ते वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी दनपाराच्या आराधना वेळा भक्तीपणा देवा लागीं मागून नासली. तिका 33 दिसां म्हणल्यार बरी एका देगेतावन लोन सँक्शन जालें. येदे वर्डा शॉप केला तेन्ना देवाक ती काळजातावन अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमिये जेजू, होगलाप तुका सुमिये जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या दुवेची टेस्टमनी दिवंक आशेता. तिचे धूव भुरग्याच्या देण्या पासून आशो नासले. ते दुबय वस्ती करनासले. दीस रात म्हणल्यार बरी आपल्या आवयक कॉल करून रडून मागून आसली की आपल्याक एक भुरग्याचे देणे फावो जावं दी म्हूण ती मागून आसले. तेच बाद तिच्या मम्मीनं डिव्हामसी मागण्याचे मागणें दिले. ते दीस रात म्हणल्यार बरी ते मागणें पळोवन आसले. एका दिसा ते पिटिशन घाल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्युअसली रिपीट करनासले आनी 3 वरांच्या आराधना वेळा भक्तीपणान देवा लागीं मागून आसले. आतां ते प्रेग्नंट जावन एकसारक्या भुरग्या प्रस्तूत जाला. येदे वर्डा जॉब केल्या धन्य देवाक ती काळजातान अर्घा दितात. अर्घा तुका सुमिये जेजू, होगलाप तुका सुमिये जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली टेस्टमनी दिवंक आशेता. तिचो पती चड आमल पिवन आसतालो. केदाळ्या पडयल्यार घरांक सगळे इराराय आसताले. तिच्या दुवेची एंगेजमेंट फिक्स जाल्ल्या टायमार ती डिव्हामसी वांगडा पिटिशन घालनासली की आपलो पती त्या दिसा आमल पियनासतना आपल्या दुवेचे एंगेजमेंट बऱ्या रितीन करून दिवचे पासो तो ती मागून आसली. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी दनपाराच्या आराधना वेळा देवा लागीं भक्तीपणान मागून आसली. तो त्या दिसा आमल पियनासतना आपल्या दुवेचे एंगेजमेंट बऱ्या रितीन करून दिला. आतां ताणें आमल पिवचे मस्त उणें केला. येदे वर्डा शॉप केल्या धन्य देवाक ती काळजातावन अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमिये जेजू, होगलाप तुका सुमिये जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव आपली टेस्टमनी दिवंक आशेता. ताणें घर बांदूंक 6 वर्सां पयलीं स्टार्ट केलें. पयशाच्या आडखळी निमती ताचे घरचें काम पोंता पावूं नासलें. कितलें लोन सँक्शन कितें जाता नासलें. तेद्वा ताणें डिव्हामसी वांगडा पिटिशन घाल्लें. आपल्याचें घर वेगाचें वेगी जावन आपल्याच्या घरचे घरांतले वकाल वेगाचें वेगी करीचे म्हूण तो आशो नासलो. आनी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड दीस रात म्हणल्यार बरी रिपीट करनासलो आनी दनपाराच्या आराधना वेळा देवा लागीं भक्तीपणान मागून आसलो.
आतां ताचें घरचें काम सगळें संपलां. आतां तांचें घर ओकाली जालां. येदें व्हडा शाप केल्या तेन्ना देवाक तूं काळजांतल्यान अर्घ्य दिता. अर्घा तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू.